हांगाशील पुराजन उपस्थित आशिल्ल्या पुराजनांक स्पेशली मालगड जनांक पुराजनांक नमस्कार करून आयचे आमी सेशन स्टार्ट करूया. आता मी आयचे सेशन 5th सेशन हे सिरीजाचें आणि हे इंटरेस्टिंग आणि एकदम इम्पॉर्टंट सेशन म्हणून सांगितलं. कसं जालें की आमी आयज दोन ते 4 सेशन्सांत कवर केलेले टॉपिक्स ते आतां मी ह्या सेशनांत एक प्रकार म्हणटात पळय ओट्ट येवचे सूर जाता. एक जिक्सॉ पझल कशी मस्त विंगड विंगड पार्ट्स असता जाल्यार ते जिक्सॉ पझल आमी पार्ट्स ते पुरा मेळटा तेन्ना ते एक पिक्चर इमर्ज जावचे सूर जाता. कसं नाही म्हणून कळटा. सो त्या प्रकार हे सेशन आयचें इम्पॉर्टंट आसा आणि मस्त सकट लायफा सिच्युएशन्सांत आमी कशी फेस करचें ते ह्या सेशनांत हें गीता ज्ञान आमकां तसल्यारी ते आमकां एक प्रकार शक्ती दिता आमकां जीवन फेस करचें. So the topic session is why do bad things happen to good people? कसं लायक चांग जन आसा ती जाल्यार तांगेले जनांत कश्ट येता ताके लोट अशी जावचे नज आशिल मू इतलो चांग मनुश्य तो अशी म्हूण आमगेले थॉट्स येतात एक पंत. सो हें नॉलेज आमकां आमी फर्स्ट सेशन आयकलेलें आसा दुःखालयम म्हूण कश्ट तर येता आसतलेंच. वी कॅनॉट एक्सपेक्ट अशी कशी आमी मना वरू जायना की म्हाका कांय कश्ट नाका म्हूण. देवान सांगिल्लंच न्हू दुःखालयम अशाश्वतम कश्ट येता आसतलेंची. एक कश्ट जालें सुद्दां स्वल्प काळ एक ब्रेक मेळटा आनीक कश्ट येता. कॉन्स्टंटली आमकां थोडे थोडे एडजस्टमेंट करता आसुका. आतां तुमी हे क्लास आयकता आसतलीं ती खुर्चेर बसलीं आसतलीं जाल्यार एका पोजिशनार बसचें जायना. थोडे एडजस्टमेंट करता. स्वल्प वेळान शेक खाल्यार फॅन स्टार्ट करता. शीं खाल्यार फॅन स्लो करता. मस्त वेळ चमकल्यार बैसुका. सो कॉन्स्टंटली कसन ना जे कसन एडजस्टमेंट करता आसुका त्या लेकार हें वर्ल्ड डिझायन केलें आसा. सो वन मिजरी आफ्टर अनदर मध्ये गॅप आसा जाल्यार येता आसता. एक पंता एक बायल मनीशी बुद्ध देवाला वता खंय आनी सांगता खंय की तुगे लेक्चर गेल ना ते आपास ताका जिवंत करता म्हूण. देव सांगता की जाय तो जिवंत करता जाल्यार स्वल्प एक सासम घेवन यो हांगा गांव वचना बगले ना खंय कोणाले घरकड मरण जाय न्ही पडला तसल घरकड दुखून थोडे सासम घेवन यो म्हूण. तू एक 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 घडकड वतके पुरा घडकड आहे खंडित कोणाले ना जे कोणाले एक मरण जावन आसता तांगेले पुर्वजांतू म्हूण. तेन्ना ते बायल मनशेक कळटा की हे संवसाराचे नियम कश्ट येता आसता म्हूण. आनी हे कश्ट म्हळ्यार आमी संवसारांत आसत म्हळ्यार खंयचे एज ग्रुप खंयचे पोजिशनार असो ती दुड्ड चड आसा दुड्ड उण आसा हेल्थ लायक आसा हेल्थ लायक ना खंयचे प्रकारार आसल्यार कश्ट येताची इन इट्स ओन वे कसन ना जे कसन आसता. तेन्ना एक पण हें क्वेश्चन करता ती की देव इतलो पॉवरफुल आसा सर्वशक्तिमान आसा देव मागीर हें कश्ट कसले येता. देवा तर पुरा गोत आसा मागीर हें कसले कश्ट येता म्हूण. सो विंगड विंगड जन विंगड विंगड लेकार रिएक्ट करता ती केन्ना हें कश्ट येता. चार्ल्स डार्विन तुम्ही आयकून आसा ती तो फेमस सायंटिस्ट आशिल्लो ताणें डार्विन्स थियरी बरयली. तो नास्तीक आशिल्लो जाल्यार तो फुडें दोखून नास्तीक नाशिल्लो. सुरे तो एकदम केन्नाय ताणें रेग्युलरली चर्चा वचचें आशिल्लें की भारी तो चर्चाच्या एक्टिविटीजा पार्टिसिपेट करता जाल्यार एक सिच्युएशन अशें येता की तागेले सान चेडूं आसा कसन की एक प्रकार रोगा निमित्त त्या चेडवाल देहांत जाता. तेन्ना ते चार्ल्स डार्विना दिसता की हें कशें जालां बा देव आशिल्लो जाल्यार हें म्हगेल्या चेडवाक रक्षण कसलें करनी. आनी तो मागीर नास्तीक जाता आनी एक प्रकार त्या विज्ञानाचे पुरो बुक्स बरयता खंयची तो देवाल्या अस्तित्वाक इम्पॉर्टन्स दिना. आनीक रिएक्शन अशें पुरो एक प्रकाराचें कन्फ्युजन जाता हें कसं ना बा म्हूण. एक फॅमिलीन मस्त दुड्ड खर्च करून वेकेशन बूक केलें के फुडेंच काणी रियल स्टोरी की कशी पुणी वचचें म्हूण तांगेलें दुड्ड आशिल्लें जाल्यार हें वेकेशन एकदम भारी मस्त दुड्ड खर्च करून तांणी तें टिकेट बूक केलें. वचची एक 7 दिवस फुडेंची तांगेले फॅमिलीन तशें एक चेडवाक सुणी चापता खंय आनी तो डॉक्टर सांगता 14 इंजेक्शन घेवका आनी हाका खंय व्हरचें जायना तुमी म्हूण. त्या फॅमिलीक भारी एक दुःख जाता की कितले काळ देखून आमी प्लॅनिंग करून हें टिकेट आनी बूक केलेलें आतां वचचें जायना म्हूण. मागीर तें स्वल्प काळ नंतर ते तांणी बूक केलेलें तें टिकेट ते स्टिमरा नांव टायटॅनीक आशिल्लें आनी तुमकां पुराय जाणां गोत आसा टायटॅनिकाक कशें जालेलें.
टायटॅनिका म्हणटा अशें नॉट इवन गॉड कॅन सिंक द शिप म्हूण तांगेलें एडवर्टायझींग लायन अशें ना की तितलो लायक शिप ताय म्हूण मागीर तांकां कळटा की कसं की चांगा जाल्ला म्हूण. सो अशी एक रिएक्शन असता. आनीक एक रिएक्शन अशी असता, तुमी एक पिक्चर पळयता आर्थर ॲश म्हणून एक व्हड टेनीस प्लेयर आशिल्लो. ताका एक प्रकार हें जाता, कॅन्सर की जाता आनी ताका ಸ್ವಲ್ಪ यंग एजारीची म्हळ्यार साधारण म्हणटा यंग एजारी तागेलें आनी मुखार ताका वांचे चान्स ना म्हूण तशें जाता. तेन्ना मस्त जेन्ना ताका लेटर बरयतात की एक फेमस लेटर आसा ते गूगल केल्यार कळटलें आर्थर ॲश लेटर म्हणून. ताका लेटर बरयतात की देवान तुगेलो उठ कसले केले अशी तूं इतलो चांग मनुष्य म्हणून. तेन्ना आर्थर ॲशान त्या लेटरा बरोवचें आसा की एव्हरी इयर 50 लाख जण टेनिस खेळतात की 50 लाख टेनिस खेळतात तातूंत 5 लाख जण प्रोफेशनली खेळचे ट्राय करतात की 5 लाख जणांतू 5,000 जण ते सर्किटांतू म्हळ्यार ते प्रोफेशनल हाय सर्किट असतं पळय तांतू क्वालिफाय जातात. तांतू ಸ್ವಲ್ಪ जण मात विंबल्डन तसले टोर्नामेंटा क्वालिफाय जातात. ते व्हड टोर्नामेंट विंबल्डन म्हणून तांतू ಸ್ವಲ್ಪ जणांन क्वालिफाय जावन मुखावेल रावंड जावचें सेमीफायनल फायनल आनी रॅरली कोणी ते विंबल्डन विन जातात. तसल ते विंबल्डन ट्रॉफी हांव 7 टाइम विन जाला म्हणटगे आर्थर ॲश. तेन्ना हांव देवा सांगला हांवें देवा हें मेगेलो तूं कसले जत्ता आस 7 टाइम हांव कशी विन जाल्लो म्हणून. तेन्ना हांव सांगलें ताकाची कश्ट सुख येता आसता ताणें आर्थर ॲशान ते एग्जाम्पल देखून दवरलें. सो हें एक विंगड टायप ऑफ रिएक्शन केन्ना कश्ट येता. सो आमी पळोवं येता की हें एकच सिच्युएशनांत विंगड विंगड जण कशी रिएक्ट करता ती. सो आतां आमी समरायज करतना भगवत गीतांतू मेनली 5 टॉपिक्स आसा ती देवान दाखोवचे. जीव, ईश्वर, प्रकृती, काल आनी कर्म. आता आमी सुरेचे 3 सेशनांतू जीव आनी ईश्वर पळयलेलो आसा. देवाल कनेक्ट जावका हू एम आय आत्मा आनी देवाल डेफिनेशन आनी पुरा आमी हे सुरेश 3 सेशनां पळयलेलें आसा. हाजी बाकीच 3 टॉपिक प्रकृती, काल आनी कर्म ते आयच्या सेशनांतू आमी कवर करूया. आता आमी तावडली डिस्कस करतना सुरेश सांगिल्लें की दुःखालयम अशाश्वतम म्हणून. म्हळ्यार दुःखालय म्हूण आसा जाल्यार जाल्यार सुखालय म्हूण आसतलें न्हय तशी आसतली की. एक काणी सांगता ताजे खातीर. एक पंता एक राणीलें नेकलेस चोरी करून खंयची एक पक्षी घेवन वता खंय. ते राणीक राया सांगता ते म्हाका शिकवणी कोण नेकलेस जावका म्हूण. ताका पुराजन ते सोदूचे सूर करता कसले की राय सांगता कोण सोदून हाडटलें ताका हांव चांग बक्षीस दिता म्हूण. तेन्ना एक मनुष्य ते तळ्या लागीं पळयतना ताका नेकलेस दिसता की ते नेकलेस दिसता तो धरू वताना ते मेळना. मागीर कोण की विंगड मनुष्य सांगता तूं कसं दिसतास पळय एक साधू थंय बघिल्लो आशिल्लो ते रिफ्लेक्शन म्हणून बद्द ते नेकलेस वयर झाडार आसा ते झाडार आसा ते नेकलेसा रिफ्लेक्शन तुका उदकांत दिसता आसा म्हूण. तशींच ह्या प्रकारारी आमगेल्या ह्या जिवनांतू कसं की आमकां सुख सी दिसता ते इट इज अ रिफ्लेक्शन विंगड कसं की एक आध्यात्मिक सुख म्हूण आसा विच इज द रियल आमके रिफ्लेक्शन मात दिसता हे वर्ल्डांतू रियली व्हड एक सुख आसा म्हणून. आनी आमी ते रिफ्लेक्शनांत सुख सोदूचे ट्राय करता ती आमगे निज स्वरुपान देवाल कनेक्ट करून ते कसं आनंद जाता पळय ते आमी कनेक्ट करून ते फायंड आउट करता. सो आमी तें पळोवं येता. आनी आतां आमी पळोवं येता की आमी हे संवसारांत आसा ती एक्चुअली हे सगळे संवसार पळयार आतां आमी पळयलेलो आसा की कितलो व्हड आसा आनी मुखार हे डिस्कशनांत आमी पळोवं येता कितलो व्हड आसा संवसार म्हणून. जाल्यार देवाल फुल्ल सृश्टी आसा पळय ताचो सान भाग न्ही जावन हे आमगेलो संवसार न्ही जावन देवाल सृश्टी म्हळ्यार एकदम व्हड आसा. हे आमगेलो संवसार म्हळ्यार न्ही जावन सान भाग ताचो. आतां आमी पळयलां की आमी संवसारांत आसा ती मागीर खंय दोकून आयली अशें पुरो म्हूण एक क्वेश्चन येता. सो आतां हांव एक सेशन ओपन करता तुमी टायपान तुमगेले ओपिनियन्स डिस्कशन करूं येता चॅट बॉक्सा बरोवं येता. आतां खंयचे गव्हर्मेंट सिटी नवें प्लॅन करता जाल्यार नवे सिटी म्हळ्यार ते सिटी एक्झिस्ट करना सुरे दोकून एक नवे सिटी प्लॅन करता आसा ते सिटी प्लॅनिंगांतू ते गव्हर्मेंट कसं मना व्हरतलें नवे सिटी करता जाल्यार तुमी चॅट बॉक्सार तुमगेले ओपिनियन्स टायप करूं येता. एक नवे सिटी प्लॅन करता आसा गव्हर्मेंट नवे जाग्यार थंय कसं येना स्टार्टिंग दोकून ते एक सगळो शहर बांदूका तांकां तेन्ना त्या सिटींत कसं जावका अशें पूर गव्हर्मेंट कसं लेखतलें कसं जावका म्हणून
ओके पुरा आन्सर्स येता लोकेशन लँड क्लायमेट वॉटर सोर्स रोडवे इन्फ्रास्ट्रक्चर वय देवस्थान हॉस्पिटल हाउसिंग करेक्ट वाटर करेक्ट इलेक्ट्रिसिटी स्कूल्स अंडरग्राउंडाच पुरा एक स्कूल्स पार्क्स एज्युकेशन सुवेज मार्केट्स करेक्ट हे पुरा सुवेज सिस्टम्स इलेक्ट्रिसिटी ट्रान्सपोर्ट करेक्ट हे पुरा टाइप सिटी प्लॅनिंग करता जाल्यार हांव आनीक एक वस्तू सांगता नॉर्मली हे कोणाले मन आयेश ना त्यांचे एक शहर प्लॅन करताना गव्हर्नमेंटान तो एक जेल वय प्लॅन करता प्रिझन हाऊस जेल कसं लायक प्राईम लोकॅलिटी शहरा भितरी जेल कशाला प्लॅन करताले आता तुमगे शहरान तू जेल तुमका ಗೊತ್ತು असेल खंयची एरिया तस म्हणू आता बॉम्बे इंत जाल्यार शहर त्या आर्थर रोड जेल म्हणून आसा एकदम प्राईम प्रॉपर्टी त्या बॉम्बेचे त्या प्रॉपर्टी व्हॅल्यू पडलेल्यार करोडो कटल्यान रुपयेस ती प्रॉपर्टी आसा सो आता नवे शहर प्लॅन करताना शहर प्लॅन करताना गव्हर्नमेंटान ते जेल प्लॅनिंग सुरे प्लॅनिंगान तू घालतके टू मेंटेन लॉ अँड ऑर्डर करेक्ट आन्सर दिता असं पनिशमेंट म्हळ्यार गव्हर्नमेंटाक गोत्त असं कितले आम्ही सिटीजन्साक नागरिकाक ट्रेनिंग दिल्यार की तुम्ही रूल्स अँड रेग्युलेशन फॉलो करका हें करका जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ जन आसतलींची कोण रूल्स अँड रेग्युलेशन ब्रेक करता ती नियमा विरुद्ध जाता तसल ताका तसल जना खातीरय एक जाग दवरका जेल खर्च जावचे पुरो जाल्यार पनिशमेंटा खातीर आणि रेक्टिफिकेशना खातीर म्हळ्यार थंय राबून सुधारका आता मस्त जना ते जेलान तू ट्रेनिंग आणि दिता ती आणि एक पण तांगेल ते कितले टाइम तांणी राबूक ते फिनिश जाल्ले तांक चांग जावचे ट्रेनिंग दिता ती रेक्टिफिकेशन जाल्सी तांगे जेल हातून सोडता ती सो गव्हर्नमेंटाक गोत्त आसा की ಸ್ವಲ್ಪ जन शहरांत अशी आसतलींची प्रवृत्ती तांगेली की तांणी लॉ ब्रेक करतली ती नियमाच पालन करना ती तशींची देवान आम्ही पुरा आत्मसत पळय वैकुंठांतू असता ती देवा सृष्टींतू देवा लोट भक्तींतू जॉईन असता ती जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ जनाल आमगेला तू मन येता ॲट वॉट पॉइंट ऑफ टाइम केन्ना कसं नाही म्हणून सांगू जायना कसं की अनादी कालाच विषय एक मन येत की आम्ही देव जाव येत मू कसं की आम्ही पुरा जन देवाले 5 रसान ओटू एक प्रकार कनेक्शन आउट असतात दास्य भाव साख्य भाव एक शांत रस या पुरा भावने ओटू आमगेल देवाला ओट एक रिलेशनशिप असता वैकुंठांतू जाल्यार एक एक पंथाक फॉर सम रिजन ಸ್ವಲ್ಪ जनाले मन अंत शेवचे पुरो की म्हाका देव जावन म्हाका एन्जॉय करता म्हणून ताका ताजेल खातीर देव हे संसार करता आनी आमकां देव अंतू दिता की जायत आनी देवाल विशय आमी विसरता ती आणि हे संसारांत पडचे आम्ही थोडे लेकर आमगेले अहंकार येवन आम्ही देवा म्हणके कंट्रोल करचे ट्राय करतात जाल्यार देव म्हळ्यार आमगेल माता पिता न्हय तो आमकां देव विसरना आमी विसरल्यार तो स्वयं जावन अवतार घेता आणि तागेल भक्तांक पुरा जना पेटयतांगा सो एक प्रकार पळयता आणि हे संसार म्हळ्यार जेलाचे एवरी जेलांत एक जेलर असता न्हय तशी हे संसार म्हळ्यार जेलाचे जेलर दुर्गा देवी दुर्ग म्हळ्यार फोर्ट कोण क्वॉलिफाईड ना ती पळय तांकां हांगा दोकून भायर वच्चे सोडना ती आपास हांगा दवरता गे भितरी ताका तिका दुर्गा म्हणटा ती एक सान काणी सांगता आमगेल सिच्युएशन कशी असता म्हणून संसारांत तुझी एक ग्राफिक स्टोरी जाल्यार हांची मना येताना एक मनशा म्हाका एक टायगर धांवता आशिल्लो तो धांवता वाघ धांवता आशिल्लो तो धांवन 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 पर्वताचे एकदम एंडार येवन तो पडता के थंय दोकून पडता पडता तो एकदम तो गुपळना खंयची एक झाडा दोन लांबता खंय त्या झाडा दोन लांबताना कशी पुणी करून लांबलो न्हू आतां असो म्हणून तो गुपळलेल्यार तो एक तळणेस खंय आणि तो तळ्यांत क्रोकोडायल असत के तोंड कोण राबली काय हो हे कसं ना बा म्हण ताका दिसता काय मागीर तो खंयची झाडां धोवन राबिल पळय ते झाडाक दोग जन विंदूर रॅट्स चपता आसके काळ विंदूर आणि एक धवो विंदूर असके चपता आसत के म्हळ्यार ते ಸ್ವಲ್ಪ टायमान ते झाड कट्ट जातले अब्बा हागेल कितले एक प्रकार कष्टात सिच्युएशन आसा आणि तशी नाही ताका नुत्त जावन लांबच्या वेळ जायना की मोवा मूस येवन चापचे सूर करता घेतात आणि त्या मोवा मूस चापता असताना थंय एक वयर तें बी हाईव आशिल्लें ते मोव बांदितात पडलें तातूंत एक ड्रॉप मोव तागेले तोंडा पडटा आनी कशें की एक सूख प्राप्त जाता ताका म्हणून
म्हळ्यार हे एक स्टोरींत एग्जाम्पल म्हळ्यार तो वाघ म्हळ्यार काला मणकेची म्हणून आमगेर मातशी धांवता आसा आमी वत्ता आसा ती आमकां कळटा आसा की टायम पास वत्ता आसा म्हूण आनी तोगू ते लांबतान आमकां ते तोगू क्रोकोडायल दिसता पळय तें मरण तोंड आ करून रबला के तोगू आनी ते दोन विंदूर आशिल्लीं पळय व्हाईट कलराचे आनी रेड कलर कोण ते झाडां चापता आसता ते आमी खंयचेर लांबलीं ती ते दिवस आनी रात्री म्हळ्यार दिवस रात्री जाता आसा आनी लायफ आनी हे म्होवा मूस चापता आसतात पळय नुत बशे सोणात कोणाक कसने जे कसने तापत्र एस्ताची आमी सुरेश अशनांत पळयलें ना आनी हें पुरा जाता ना मद्देन तुका की किंचित सुख मेळ्ळ्या म्हणके जाता म्हळ्यार कॉन्स्टंटली एडजस्ट जाता सो त्या प्रकारे सांगिल्लें आसा आनी तुमी पळयत दुर्गा देवीले ते एक त्रिशूल आसता आनी ती कोंकिता म्हण अशी एक सांगता ती की त्रिशूल आसता 3 पॉइंट आसत पळय ते तापत्रयाची म्हण आधी भौतिक आधी दैविक आनी आध्यात्मिक आमकां कसन ते कश्ट येता सो हें पुरा सिच्युएशन आतां आमी पळयलें आतां आयकलीं ती ताकाची वेदांत सुत्राचे फर्स्ट टॉपिक हेंच आसता अथातो ब्रह्म जिज्ञासा म्हण वी हॅव टू इन्क्वायर आमी हे सिच्युएशनांत कसं लायलीं ती हें कसं न्हय म्हणून वी हॅव टू आस्क द रायट क्वेश्चन्स म्हळ्यार ह्युमन लायफ थंय दोकून सूर जाता त्या वेदांत सुत्राची फर्स्ट स्टेटमेंट एक्चुअली आनी आमगेर मनांत वचुका की हांगा असत अचित अनंद निरानंद आसा ती म्हळ्यार कसन की एक असत म्हळ्यार असत म्हूण आसता जाल्यार एक पंता निरानंदय आसता म्हळ्यार सच्चिदानंद म्हूण एक जागोय आसा आनी ताजे ऑपोजीट हें तशी म्हूण आमी पळयत सो आतां आमी नेक्स्ट क्वेश्चन पळयत की आतां हें आत्मांक आयला खंय दोकून आयिल आतां आमी पळयलें वैकुंठ लोका दोकून आयिल आसत आमी पुरा जन तशें हें कशी आपास वचत की आनी देव आमकां एक्सेप्ट करत की एक बायबल स्टोरी येता बायबल स्टोरीन तूं अशी सांगता ती की एक व्हड एक दोग जन पूत आशिल्लीं ती एक मनशालें आनी तांणी दोग जन बापसूट राबता आशिल्लीं तांगेलें ताणें एकल्या सांगता की ना म्हाका तुमगेलो ओट्टू राबची नाका तुमगेलो ओट्टू राबची नाका म्हाका म्हगेल शेअर ऑफ प्रॉपर्टी दियात हांव वत्ता म्हूण तो आनी ताका कन्विन्स करता की नाका आमगेलो ओट्टू राब कसं न्ही आमी एडजस्ट करूया ना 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 तो तागेले शेअर ऑफ प्रॉपर्टी घेवन वत्ता म्हणटके ಸ್ವಲ್ಪ काळ नंतर तो वत्ता भायर वत्ता ताका वायट संगतांत पडटा भारी कश्ट येता तागेले पुरा दुड्ड ताणें अन्नालें घेतिल्लें तें पुरा सर्त तागेलें मागीर तागेली परिस्थिती अशी येता की ताका खंय खंय काम करपा पडटा थोडे दुडवा खातीर म्हळ्यार तें बायबलान स्टोरी आसा पुरा डुक्कर आशिल्ल्या जाग्यान तूं फार्मान तो काम करतकय आनी डुकरा वचून न्हिदता आनी ताजे खातीर ताका थोडे दुड्ड आनी खावचें मेळटा आनी त्या डुकरा ओट्टू तें शेडांत राबता म्हूण तसल परिस्थिती जाता तेन्ना ताका मन आयतकय की तेच्या विचारल्याक की कसं परिस्थिती जाल्या हें चिक्कोलान तूं हें डुकरा ओट्टू हांव हें हांगा राबला म्हगेलें एक टायमार कशें आशिल्लें सिच्युएशन चांग घर आशिल्लें इतलो प्रेमळ आन आशिल्लो म्हगेलो भाव आशिल्लो हांव तांगेलो ओट्टू राब येत आशिल्लो म्हूण म्हाका कसं बुद्धी आयली म्हूण जाल्यार आतां आपास गेल्यार हांव म्हाका एक्सेप्ट करतलो की कसलें की हांव लढाई मार न्हू पुरा अन्नालें दुड्ड तांडून सी घेवन न्हू भायर पडला म्हूण जाल्यार ताणें आपास घेतल्यार तागेलो पुरा डावट जाता तागेल्या अन्नाक भारी खुशी जाता आसो जाल्लें कसं आसो म्हळ्यार हावज बाप्स पेरंट्स म्हळ्यार अशी आसता ती तुगेले जाल्लें कशें की आसो कशें की बुद्धी वायट जाल्लेली दिसता आतां यो आपास आमगेलो ओट्टू राब म्हणून पुरा अरेंजमेंट आपास करता तागेला तशींची देव आमी केन्ना रियलायज करता ती की आमी खंय की देवाल्या विसर न्हू हें पुरो कश्ट आसलें आमी कशें की करचें आशिल्लें केन्ना जाल्यार देवाल उडगास आयलो देवाक कसने मना नासता आमगेले खातीर देव भारी प्रेम भावान देव आनी देवाल भक्त आसता ती तांणी आमकां एक्सेप्ट करता ती आनीक एक स्मॉल एक दृश्टांत पळोवपा जाल्यार एक पण त्या चेडूवांक लायक एक एग्जाम्पल घेवया एक चेल्ली चेडवाक तिगेले अम्मा म्हणकेची कशें की एक रिपीट करता म्हळ्यार ती पळयता तिगेले अम्मा किचनान तूं लायकून रांदप करता आसा आतां ती सांगता म्हाकाय रांदप करता म्हाकाय कुकींग करता म्हूण जाल्यार ते हांव सुगोत आसा ही सांज चेडू तुका तुजें कुकींग करूं जायना तुका आनी हें पुरो डेंजरस आसा हें कुकींग करचें म्हळ्यार ट्रेनींग जावका होड जावका पुरा हुन आसा उज्ज आसता पेस्कती आसा कसं
ना ती चली सांगते ना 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 म्हाका करू का कुकिंग तेन्ना तिगे आम्म कशें करता सान एक खेळणी अंगडी दखून सान एक किचन सेट हाडून दिता जाय थंय खेळ म्हूण आणि ती अम्मा मणके करचे ट्राय करता चपाती लाटीत काही कसं की एक सान पिट्टी घेऊन कसं की गॅस चलेल्या मणके ते खेळणी सामान आउट करता असती पुरा हे पुरा करता असतं के जाल्यार तांतू ते सान खेळणी सामान केलें कसं करू जात की ना तशींची देव केन्ना आमी इच्छा प्रकट करतात की आमकांच एक प्रकार देवा मणके जाव का म्हणून देव हे संवसारांत तूं आमगेल खातीर अरेंजमेंट करता जायत हांगा वचून राव ते कशी ते आवसून ते चेडणाक खेळणी सामान दिलो पळय तशींच ह्या संवसारांत तूं देव आमकां पेटयता आनी आमगेल एक सान किंगडमसी करून आमी राखता ती आनी ते खेळचे आंचल कशें खेळणे सामान आवटू करता पळय तशी आमी प्रकार करता ती गीतांत हे श्लोक येता तुमगेल मनान तशें पुरो कसं की एक्झॅक्ट रिजन कसं नाही म्हणून इच्छा द्वेष समुत्थेन द्वंद्व मोहेन भारत सर्वभूतानी सम्मोहम सर्गे यांती परंतप म्हणून म्हळ्यार इच्छा द्वेष थंय एक स्लायट कसले की देव आमकां केन्नाय चॉयस दिता केन्नाय कंपल्शन दिना सो आमी वैकुंठ आसतना खंय थोडे इच्छा द्वेष येयलें ताका देव आमकां हे संवसारांत पेटयता आनी आमगेले चॉयसान आमी एक प्रकार आंगेता ती म्हूण सांगिल्लें आसा आता अनेक एक दृष्टांत दिवका म्हळ्यार फॉर एक्झाम्पल एक ड्रायव्हर असल्यार खंयचे एक व्हड मर्सिडीज कारा बसता आसा तागेले मालक आवटू ते लायक म्युझिक आसा लायक सीट्स आसा ती आणि तो पुरा फॅसिलिटीज एन्जॉय करता तागेले ओनराल कसं आसा त्या पुरा ऍज लॉंग एज करतना तो ओनरान सांगिल म्हणके करता आसा आता ओनरा खंय वचूक आनी ताण गाडी खंय विंगड कोण व्हेल्यार आनी ताण मिसबिहेव केल्यार ताका तें कारा बसचें तशी आमी केन्ना देवा नियम देवा लॉज तूं फॉलो करता ती तेन्ना आमकां ते चांग रुपारी पुरा देवान सृश्टींत आशिल्ले ते फॅसिलिटीज एन्जॉय करचे मेळटा म्हूण आमी तें एग्जाम्पल पळयता आणि कशी ते जेलाचे एक्झाम्पल तावळ पळयलें पळय तशींची जेलांत तूं युनिफॉर्म दितात न्हय जेला गेलसी ताका युनिफॉर्म मेळटा रापचेक तशींच ह्या संवसारांत आयल्यार आमकां युनिफॉर्म मेळटा आनी ते युनिफॉर्म कसं न्हय पद्मपुराणांत सांगिल्लें आसा 84 lakhs म्हळ्यार 8.4 million टायप्स ऑफ शरीर देवान क्रिएट केलेलें आसा 84 एक्झॅक्ट रिसर्च केलेलं कोरका म्हणून सायंटिस्ट पद्मपुराणान सांगिल्लें आसा म्हळ्यार उदकांत शिवचे विंगड टायप्स ऑफ लिव्हिंग म्हळ्यार मासोळी विंगड ऑर्गनायझम्स पळय 9 लाख आसात ते झाड पान पुरा आसत पळय ते 20 लाख आसात रेप्टायल्स म्हळ्यार क्रोकोडायल सोकणी तसले 11 lakhs टायप ऑफ जीव आसत ते बर्ड्स पक्षी आकाशार उडटा ती तसले 10 लाख आसत ते पशु 30 लाखाचे आसत ती आणि मनुष्य ह्युमन बिंग्स 4 लाख टायपाचे आसा ती म्हणून तुम्ही लेखतली ती 4 लाखाची ह्युमन बिंग्स कशी म्हणून हांव तर एका पर्सन मनुष्य म्हळ्यार एका न्हय हे 84 lakhsचे क्लासिफिकेशन आसा पळय ते विंगड नॉट नेसेसरली भायच्या शरीराची टायप ते चेतना शक्ती टायप म्हणजे आसा म्हळ्यार मनशांतूय तुम्ही पळयता एक प्रकार 4 लाख तूं लोवेस्ट रंगान तूं कितले लोवेस्ट लेवलार कोण आसतले कोण एक प्रकार पशु मणके आसा ती रान्ना राबता ती कसने उलोवचे येना कसने भाश ना पशु मणके राबतले न्ही तसले एक ಸ್ವಲ್ಪ टायपा जन अशा पुरो ती ते लोवेस्ट आणि 4 lakhsचे हायेस्ट टायप म्हळ्यार ब्रह्मलोकाचे जन तांणी मनशेच तांणी त्या प्रकाराचे आणि आम्ही जनरली भूलोकार राबतले ते मदेंतूल जन 4 लाख व्हरायटीन तो आम्ही मदेंतूल जन भूलोकांत आसत सो इतके परफेक्ट नॉलेज आमगे शास्त्रांत दिलेलं आसा सो ह्या पुरा एक शरीर म्हणतात पळय एक प्रकार अवेलेबल कोण दिल ना कशी एक व्हड शहरांत तूं मस्त फ्लॅट्स आसचे पुरो बट नॉट नेसेसरली ऑक्युपायड आसा ती केन्ना कोण ते फ्लॅट परचेस करून और भाड्या घेवन राबता तेन्ना ते ऑक्युपायड आसतात तांणी सोडून गेले ता खाली तशी 84 लाख टायप्स ऑफ व्हरायटीचे इच्छा द्वेषा लेकार कर्मा लेकारी ते शरीर देवान कोण दवरलेलें आसा पुरा जनान तांगेलें क्वालिफिकेशना लेकार ते शरीर धारण करून तांगेली तांगेल्या इच्छा लेकारी ते शरीर प्राप्त करता ती म्हूण सांगिल्लें आसा आणि विंगड ते विंगड येवन इंत आसत पळय तांकां चॉयस ना तांगेल सिच्युएशन म्हळ्यार एक्सप्रेस वे म्हणकेची आता खंयचे गाडी व्हड एक्सप्रेस वे वतात पळय तुम्ही ड्रायव्ह करून वता तांतू कसं सिग्नल आनी ना चलता आसता तें खंय राबनात तांणी स्ट्रेट एक्सप्रेस वे वता आसतात 80 स्पीडार की कसं स्पीडार खंय राबका म्हूण ना ते
विंगड पशुचे योनी आणि म्हळ्यार तशींची एक लाईफ नंतर नेक्स्ट लाईफ, एक लाईफ नंतर नेक्स्ट लाईफ. कसले पशु कसं रूल्स अँड रेग्युलेशन असता आणि उल्लंघन करना ती तांगेल ते कसन शरीर मेळना कसन की एक प्रकार प्रवृत्ती आसा त्या लेक्कारी ते लॉज ऑफ नेचर लेक्कारीची प्रकृती नियमा लेक्कारी तांगेले एक जन्म अनेक जन्म जता असता एक्सप्रेस वे म्हणके जाल्यार मनुष्य जीवन म्हळ्यार जंक्शन लेक्कार येता ती आमकां लेफ्ट वचका की राईट वचका की आम्ही डिसाईड करू येता ताका मनुष्य जीवनाचे इम्पॉर्टन्स हेच आसा म्हूण सांगिल्लो आसा. आणि एक पॉइंट म्हणल्यार आमकां आमी जेलांत आसत न्हय जेलांत तूं आत्तां सांकळी बांदून सोडतात न्हय हे कसन सांकळी हाजी एक लॉजिक आसा. देवान कृष्णान भगवद्गीते सांगचे आसा पुरुष प्रकृतीस्तो भुंक्ते प्रकृती जनगुणा कारणम गुणसंगोस्य सद असत योनी जन्मशू म्हणून म्हळ्यार सत्वी हे संसारांतू 3 मेन गुण आसत सत्वगुण रजोगुण आणि तामसिक गुण आमगेले इच्छा आणि कर्मा लेक्कार आमकां गुणाच प्रकार अट्रॅक्शन असता आमगेल मना लेक्कारीची. सो एक प्रकार पळय सात्विक गुण म्हळ्यार भांगरात सांकाळीन बांधून घाल्ल्या म्हणकेची आणि विंगड विंगड गुण म्हळ्यार विंगड विंगड टायपाचे एक बंधन तुम्ही त्या फोटोंत पळयता कशी 3 गुणान आमगेले शरीर बुद्धी पुरा कंट्रोल जाता असं म्हूण. आणि खंयचे गुणाच विशय असला पळय विंगड विंगड प्रवृत्ती ईच पर्सन इज सेपरेट. आता आमगेले एक परिवारान तुवें पळयल्यार पळय ऑल्दो आमी एक परिवारांत आसचे पुरो जाल्यार पुरा जनाली प्रवृत्ती बुद्धी पुरा विंगड विंगड आसतली स्लायटली. आता आमी हेंच एक एक्झाम्पल पळयता आमगेले शास्त्रांत येता ते 1 जन भाव रावणू विभीषणू आणि कुंभकर्णू तांणी एका फॅमिलींत आसा ती जाल्यार कुंभकर्ण पळयता देवाल कितलो विभीषण पळयता देवाल कितलो व्हड भक्त आशिल्लो तो एक प्रकार पळयता तागेले सात्विक जावन गुण आशिल्ले सात्विकय न्ही सात्विक गुणा किना परे आशिल्लो तो सत्वशुद्धांतू देवाल एकदम पवित्र जावन आशिल्लो भक्त आशिल्लो. तांची रावण पळयल्यार तागेली इच्छा द्वेष आणि कुंभकर्ण पळयल्यार एक प्रकार तामसिक भावाचे प्रवृत्ती केन्ना पळयल्यार निदोन आसता म्हूण सांगिल्लो आसा. सो आमी पळयता एक फॅमिलींतू एक ऑल्दो तांणी आसत तांगेले विंगड विंगड गुण एक फॅमिलींतू न्ही एक पर्सनाले विंगड विंगड गुण आसचे पुरो आणि ते गुणात निमित्त हे भगवद्गीतांत डिटेलांत आशिल्ले की हे विंगड विंगड सात्विक तामसिक राजसिक गुणाच प्रभाव कसो नासता आमी आमगेले ताजे निमित्त खंयची फुडांत आमी अट्रॅक्टेड जाता ती आमगे लायफ कशी आसता हे गुणा निमित्त एक प्रकार आमी पळयता. आतां आमी पळयता सकाळी आसतना आमगेले मूड विंगड आसचे पुरो दनपारा खंयचे बिझनेस सिच्युएशनांत और प्रोफेशनली आमी कसं काम करता आसतना आमगेले मूड एक प्रकार विंगड आसचे पुरो कॉम्पिटिटिव्ह नेचर हे प्रॉफिट्स हे बिझनेस आमगेले विंगड एक मन आसचे पुरो. आणि एक पंता अशी आसचे पुरो रात्री जाल्यार आमी टायर्ड जावन लेझी फील करतात आणि एक प्रकार आतां न्हिदोच टायम आयला म्हणून. सो आमीची ड्युरींग द डे ऑल्सो आमी पळयता की कशी विंगड विंगड आमगेले प्रवृत्ती असता म्हणून. सो हे इन्फ्लुएन्स ऑफ टाइम म्हणे गुणा टाइम. आता आनी एक इंटरेस्टिंग फॅक्ट पळोवया हे पुरा डिटेल्ड हांव कॅल्क्युलेशन वचना जाल्यार आतां आमी खंयची टायमार राबता तितून पुरा जनाक आसा हाका कलियुग म्हणटा ती आणि कलियुगाचे येद्दोळ ते 5000 वर्स जाले नासा आणि के कलियुगांतू कलियुगाच टाइम पळयल्यार पळय 4,32,000 इयर्स हे कलियुगाच लेंथ. तशींची 4 युग म्हणून तुम्ही ऐकून अशा पुरो द्वापर युग त्रेतायुग सतयुग हे विंगड विंगड कॅल्क्युलेशन कलियुगा किना डबल द्वापर युगा किना कलियुगाच 3 वांटेन त्रेतायुग आणि कलियुगा 4 वांटेन सतयुग हे 4 युग जातात पळय ताका एक महायुग और दिव्य युग म्हणचे हे कॅल्क्युलेशन हांव कसले सांगता आसा आता तुमकां मुखार कळटलें. सो आमी डिटेलांत वचना मात असल कॅल्क्युलेशनान तूं हे पळयल्यार पळय हे युग गुंता आसता आणि तसं ते मुखारची वेळ कॅल्क्युलेशनाची अशी 1000 टायप हे टायमार जाता 1000 महायुग हे पळय एक पंत जाता तेन्ना ब्रह्मदेवाले 12 घंटे म्हणून म्हळ्यार हे आयन्स्टायन्स थियरी ऑफ रिलेटिव्हिटी म्हणतात पळय रिलेटिव्हिटी ऑफ टाइम त्या प्रकार. आता आमी पळयता आमगेले लायफ 80 to 100 इयर्स 80 इयर्स कसं नाही आसचे पुरो मनुष्याला
आता मस्त सकट सान जीव जंतू असता ती कोणाला जन्म रात्री जाता तांनी होड वय जाता ती तांगेले यौवन वय जाता तांग चेडू वय जाता ती तांक प्राय वय जाता आणि सकाळ सूर्योदय जावची पशी फुडें तांगेले मरण वय जाता देहांत वय जाता सो तांगे लाईफ पळय येते रात्री सूर्योदय जाता सूर जाता सूर्यास्त जाता सूर जाता आणि सकाळ सूर्योदय जावची पशी फुड तांगेल सगळो जन्म वय जाता सो तांगे तांक पक्कने गोत्त असल्यारी तांग लेखच्या पुरो ती मनुष्य जन्म कितलो होड आबा आमगे लाईफ 7-8 hours भितरी पुरा कंप्लीट जाता 7-8 घंटे भितरी चले मनुष्याल जीवन कसं होड 80 years तशींची त्यांची प्रकार देवता लोकांक ब्रह्म लोकांक आमगेल मनुष्य जीवन इतलें सान दिसता म्हणून सांगिल्लें आसा हें एक कॅल्क्युलेशन म्हळ्यार हें कालाचे प्रभाव हो हें कसं म्हणटा ती आमगेले फोर डायमेन्शन्स एक प्रकार म्हणटात पळय वर्ल्डान तू 3 dimension आसा 3 dimensional न्हू 4th dimension एक प्रकार टाइम ही हाजी कॉम्बिनेशन पुरा चलता आसा म्हणून आमी सांगयत आणि ಸ್ವಲ್ಪ भगवद्गीतेन सांगिल्लें आसा हें तसल कॅल्क्युलेशन ब्रह्मदेवाले 12 घंटे जलसता पार्शली प्रलय जाता म्हणून सांगिल्लें आसा तान पक्कने थोडे निद्दोन वय चिके अलर्ट असू का ब्रह्मदेवान चिके तागेले अटेन्शन नातल्यारी हे सृष्टींत प्रलय जाता तशें त्या प्रकार सांगयता म्हूण पळयता आणि हें ब्रह्मदेवाल तुमी पळयलेलें की आमगेलें कलियुग हें तें पुरा सगळें एक सायकल आसा पळय ताजी पुरा सायकलाचें हें कॅल्क्युलेशन तुमी पळयत फुल्ल तागेलें तसले 12 घंटे 12 दिवस वर्स तशी ब्रह्मदेवाल लाईफ म्हळ्यार 100 years ते कॅल्क्युलेशन नंबर आमकां मना वचना कितले की 300 trillion years आणि ते 300 trillion years असत पळय ब्रह्मदेवाले इतलो व्हड लाईफ आमकां इमॅजिन करचें जायना ते महाविष्णूले खाली श्वास घेवची टाइम के महाविष्णून श्वास सोडताना पुरा ब्रह्मांड तागेले अंगा दुखून भायर येता आणि श्वास भितर घेताना ते पुरा ब्रह्मांड पास तागेले अंगा भितर वता महाविष्णूला ते 100 years ऑफ ब्रह्मा त्या महाविष्णूले एक श्वास घेवची टाइम म्हणून हे आजेन हे आमकां कसले पुरो आयकता ती हे भगवद्गीतेन देवान कसले सांगला म्हळ्यार आमकां आमगे लाईफ आमगे कसने पुणी आमकां अहंकार असल्या पळय हें पुरो आयकतरी इमिजिएटली फिनिश करता आमकां दिसता न्हू एक एकदां मेगेल निमित्त ह्यान जाता आसा मेगेल निमित्त ह्यान जाता आसा हें पुरो आयकल्यार आमकां कळटा आमी ओवरऑल स्कीम ऑफ थिंग्स म्हळ्यार देवाल हे सृश्टीन तूं आमी कितले एक प्रकार एक सान किंचित आसा ती म्हणून जाल्यारय देव आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिता आमकां तें अवसर दिता की आमी देवाल विशय आयकूं येता आणि गुरु रुपारी देव मस्त जना पेटयत आमगे लाईफान तूं भक्तांक तेंची देवाल विशय आयकूं येता आनी तें होड तो देव तागेलो कनेक्ट करूं येता म्हणून आमी हें पळयत आतां आमी नेक्स्ट सेक्शन वचाचें लॉज ऑफ कर्मा म्हणून हे सेक्शनाचें नांव एक हेरोल्ड एंड कुशनरान वेन बॅड थिंग्स हॅपन टू गुड पीपल म्हणून हागेलें तशी एक सिच्युएशन आशिल्लें की ताका देवाल वयर विश्वासू गेल्लो म्हूण त्या प्रकार आतां हें आयची टेस्टना टॉपिक तागेले एक चेडूं आशिल्लें ताका प्रोजिरिया जालेलें म्हळ्यार सान आसतना तांकां एक प्रकार मंतारपणसी जाता म्हूण आनी तो चेडूं वता ताका ताणें देव आसा जाल्यार देवा कांय कंट्रोल ना दिसता म्हूण ताणें तें बुकां बरयलेलें ताचे निमित्त हें टायटल एकदम पॉप्युलर जाल्लेलें वेन बॅड थिंग्स हॅपन टू गुड पीपल म्हूण तशें एक प्रकार जाता सो अशेंच की देवान कसं केलें ना जाल्यार हेरोल्ड कुशनरान सांगलें म्हळ्यार देवाल कंट्रोला कांय ना देवान सांगचें आसा सम्मोहम सर्वभूतेषु न मे द्वेष्योस्ति न प्रियः देव कोणाले खातीर पार्शल ना की देवाक अशी कसं ना की हाका कश्ट दिवका हाका सूख दिवका अशी कांय ना द लॉज ऑफ कर्मा आर देर ते डिसिजन घेता आतां खंयचे कोर्टान ते जज आसता पळय तो कोणाले पार्शल ना तो कसन ते केस आसता ते कोर्टान केस आनी ते लॉ लेकार तो तागेले डिसिजन दिता वता कोणाक 1 महिना जेल दिवचे पुरो कोणाक फ्री करचे पुरो कोणाक तो सांगता की 10 वर्स जेला दिवका ताकेल कोणी फेवरेट ऑर अनफेवरेट म्हूण ना ते केस स्टडी करतात तांणी ते केस स्टडी आनी लॉ बुका लेकारी ते जजमेंट जाता सो एक्चुअली आमगेल कर्मा लेकारी आमकां आतां आमगेल पळयलें आमी फुडें सेशनांचू की आत्मस पळय ह्यांची जन्म न्हय
आमगेल कसन प्रकार आसा, कसन इम्प्रेशन्स आसा ती, कसन आम कुडगास आसता, त्या प्रकार आमकां नेक्स्ट जन्म मेळटा वता म्हूण. सो देव कोणाले खातीर इम्पार्शियल ऑर पार्शियल ना. आणि आम्ही पुरा ऍक्टिव्हिटीज आमगेले आत्माचे हे 3 गुणाच प्रभावार आम्ही कसं करता आसता ती. सो त्या प्रकार एट द एंड ऑफ आवर लाईफ आमकां नेक्स्ट जन्म मेळटा म्हणून. आणि ह्या जिवनांतूय आमगेले मस्तकट सिच्युएशन्स येता आसता, ते कार्मिक कर्माचे रिझल्ट्सा निमित्त ते येता आसता म्हणून. हे पॉइंटाक आमी चिके आनी मोर इलॅबरेट करून पळोवया. सो देव परमात्मा जावन तो आसता आमगेलो टू केदनाय आसता. आणि आमी खंयच्याय येवनींत असल्यार आत्मान सान एक पक्षींत असो, सान एक खंयचें एक जळार असो, इन्सेक्ट असो, और खंयच्याय प्रकाराचे पशु असो, देव परमात्मा जावन आमगेलो ओटो आसताची. आणि आमगेल कसन इच्छा कसन आसा, खंयचे ते कर्माचे लॉज आसत ती नियम आसा, प्रकृती नियमार त्या लेखारी आमी आमगेल सिच्युएशन मुखारसून जगता आसता म्हणून सांगिल्लें आसा भगवद्गीतेंत. देव इंटरफियर करना. देवाल कोणी फेवरेट आणि कोणाले इम्पार्शियालिटी ना देवाले. सो आता आमी ह्या पळयत जस्ट एक ब्रीफ रिकॅप. सो आमी येदोळते केलेले सिच्युएशन तुमगेल मन आवच तशी हे फ्यू क्वेश्चन्स आमी पळोवया येदोळते. सो जस्ट एक प्रकार तुमकां रिकॅप म्हणल्यार एक रिव्ह्यू करचें मेळटलें, बिकॉज आमी सो मेनी कॉन्सेप्ट्स आमी सायमल्टेनियसली डिस्कस करता आसत. सो फर्स्ट क्वेश्चन, हू एम आय? भगवद्गीते लेखारी इट्स व्हेरी क्लियर की आमी शरीरा परे जावन आसा ती, आमगेल निज जावन आसा स्वरूप म्हळ्यार आमी आत्मा. आमी खंय आसा ती आयच्या सेशनान पळयलें की आमी एक्चुअली ओरिजिनली पुरा वैकुंठा दोकोनूची. जाल्यारय आमी कसन की एक सिच्युएशना निमित्त, कसन की मन आयिल्ले निमित्त आमी हे संवसारांत आयलीं ती, ह्या प्रकृतींत आयिल्लें, भौतिक जगत्यांत आयलीं ती, मटिरियल वर्ल्ड. पर्टिक्युलरली हांव खंय आसा ती आतां आमी हे आमकां प्रकृतीन दिलेलें शरीर आसा पळय पंचमहाभूताचें, आनी 2 शरीर आमी कालच्या सेशनां पळयलें, स्थूल शरीर आनी सूक्ष्म शरीर. ताजे भितर आमी आसा ती. आनी खंयच्यान आमकां बांदून आसा हे आत्माक आमगेले 3 गुणान, सत्वगुण, रजोगुण, त्या प्रकार आमी हे शरीरार बांदून आसत. खंयच्याय निमित्त आमी कंट्रोल जाता आसा ती, काला प्रभावार आमी कसनकी करता आसा ती, आमकां नुत बशें जायना. आनी हे पुरो कोण पळयता आसा? आमगेल भितरीची, आमगेल ओट्टूची तो परमात्मा जावन आसा. गीतान सांगता आसा उपदृष्टा अनुमंता म्हणून. पुरा पळयता आसा देव फुल अटेन्शनान. आमगेल खातीर तो राखून राबला की मेगेल विशयान तुमी केद इंटरेस्ट घेतली ती म्हणून. जाल्यार देव फोर्स करना. तू कसन जावका तें करी, जाल्यार हांव तुगेलो ओट्टू आसा म्हूण. तूं म्हगेल उडगास काडल्यार हांव तुगेलो ओट्टू आसा म्हूण देवा पुरा दिसता म्हूण सांगिल्लें आसा. अशी एक एग्जाम्पल दिवचें सांगचें आसा की काळखांत तूं रान्नान तूं म्हळ्यार कसने ना, अमासा रात्री म्हळ्यार कसने एक प्रकार लायट ना, एक काळी मुई काळे फातरार बसला के. तुम्ही इमॅजिन करूयात की काळखान तू रान्नान तू अमासा दिवसू अमावास्या दिवसू कसने प्रकारात लाईट ना, काळी मुई काळी फातरार बसला के. ते कोणाक दिसना, देवा दिसता म्हूण. म्हळ्यार देवाल अटेन्शन पुरा जनाल वयर आसा. खंयचे जीव जंतू झाड फल आमी पळयत देव कशी पुरा आत्मा म्हण कसले की देवान सांगचेच न्हू गीतेन तू काल आमी पळयलें एक श्लोकान तू ममैव अंश जीव लोके. आमी देवाले अंश, देव आमकां केन्नाय विसरना. आमी विसर न्हू कसन कसन प्रकृतीचे कर्माच्या प्रभावार येवन विंगड शरीर धारण करता आसता ती, जाल्यार देव आमकां केन्नाय विसरना. आनी तो वेट करता आसता पेशंटली केन्नाय पुणी. आनी भक्तांक पेटयता, अवतार घेता देव विंगड सिच्युएशन लेकार. काल आमी पळयलें पळय देश काल पात्रा लेकार देव आमकां कसनाय पुणी मेसेज दिता आसता. मात आमकां ऑलवेज आमगेले ते चॉयस आसा म्हूण पळयत. तुम्ही त्या न्यूटन्स थर्ड लॉ करतोच न्हय, एव्हरी ऍक्शन हॅज एन इक्वल अँड ऑपोजिट रिएक्शन. तशींच ते लॉ ऑफ कर्मा म्हळ्यार तशींच. कसन करता ती ताजी फल मेळटलें. आंब्याचे बी घाल्यार मुखारसून ते झाड जातरे आंबो मेळटलो. विंगड खंयचे कारत्याचे बी घाल्यार मुखार कारत मेळटलें. तशी त्या प्रकारे आमी कसन ऍक्शन करताचे एट सम पॉयंट ऑफ टायम आमकां ताजें फल मेळटा म्हूण सांगिल्लें आसा. सो आता एक नेक्स्ट सेन्सिटिव्ह टॉपिकार येता ती एक प्रकार असतं पण आमगेले सिच्युएशन स्पेशली वेस्टर्न सोसायटी आस पळय इंडियन्साक आमगेल कल्चराक एक प्रकार भाग्यवाद म्हणून क्रिटिसाइज करता ती.
इंडियन्स और ईस्टर्न फिलॉसॉफी पळय तांगेल मन आनी तशें आसता भाग्यान तशिल जाता पुरा डेस्टिनी इज प्री डिटर्मिन्ड म्हूण सो हांव एक क्वेश्चन तुमकां घालता जस्ट एज एन ओपन डिस्कशन दिस इज अ वेरी सेन्सिटिव्ह पॉइंट हें अंडरस्टँड करचें वेरी इंपॉर्टंट त्यात आमगेल मन आनी तशिल मस्त सकट डाउट्स क्लियर जाता सो आमगेल भाग्यान तो आशिल्लें ऑलरेडी फिक्स जालें ना की ते चेंज जावचे साध्य ना की येस और नो तुम्ही टाईप करू येतं तुम्ही मन आलं की येतं कसं की एक पंत सांगतात ना की पुरा तक भाग्यवाद कसं ना ऑलरेडी आमगेल फ्युचर पुरा ऑलरेडी फिक्स जालें ना देवाक पुरा गोत्तस आमगेल फ्युचर फिक्स जालें ना मुखार भाग्य चेंज जायना ओके मोस्टली रिएक्शन्स येता आसता की फिक्स्ड कहीं एक जन सांगता की कॅन चेंज कहीं येस कॅन चेंज इट्स फिक्स्ड नो भाग्यान कसं बरयलें ते चेंज एक कोण ज्योती भटांनी सांगला चेंज जाता जाल्यार ताजे खातीर परिश्रम करता की कॅन बी चेंज येस आनी के रिएक्शन्स दिया ती पळय बिकॉज दिस इज एन इम्पॉर्टंट पॉइंट कसं म्हणून पुरा जन ओके फिक्स्ड कहीं नॉट फिक्स्ड वी क्रिएट कहीं ओके विंगड विंगड रिएक्शन्स येता आय कॅन सी दोन्ही आसा म्हूण मनांत आसा एक जनाला दिसता की आमगेल भाग्य चेंज करचें जायना आमगेल भाग्य चेंज जाता म्हूण सो विंगड विंगड मनांत आसा म्हूण सो आतां this point we will discuss now for the next few minutes कशें आबा म्हूण our past actions determine our भाग्य म्हूण अशें सांगिल्लें आसा ओके सो आतां खंयचें एक सिच्युएशन आसता ओके ताजें भाग्य चेंज करूं येता देवान चेंज करूं येता म्हणून तशी रिएक्शन केलेलें आसा वय कॅन बी चेंज ओके ह्या पॉइंटार आमी फर्दर डिस्कस करूया खंयचें एक इव्हेंट जाता पळय ते कशी रिएक्शन करचें तें आमगेर हातांत आसा आतां आमगेल्या पुरा जनाल्या टायम आसा रायट आतां आमी हें कशी डिसायड करतात फॉर एक्झाम्पल आतां तुमी हें झूम कॉलार आसा ती भगवद्गीते कोर्स अटेंड करता आसत तुमगेलें चॉयस आशिल्लें की हें 1 घंट्यान तुमी कसं विंगड एक्टिविटी करूं येता आशिल्लें तुमगेल गडकड विंगड कसं टेलिव्हिजन विंगड नॉर्मल कसं प्रोग्राम पळोवं येता आशिल्लें और विंगड खंयचें बुक वाचूं येता आशिल्लें बट तुमगेलें चॉयस आशिल्लें आनी तुमी डिसिजन घेतलें की म्हाका हे भगवद्गीता कोर्सान तूं भाग पार्ट घेवका भाग घेवका आनी कशें कितें भगवद्गीते विशय आसा ते आमी ओट्टू मेळ डिस्कस करूया म्हूण तुमी तें एक चॉयस केलें करेक्ट आनी तें चॉयस केलें निमित्त तुमगेलें कशें की एक भाग्य क्रिएट जाल्लें म्हणटा ती हें कळ्ळें तुमी विंगड एक चॉयस करूं येता आशिल्लें तेन्ना ताजी रिएक्शन विंगड जाता आशिल्लें हांव ह्या पॉइंटा आनीकय इलॅबोरेट करता फॉर एक्झाम्पल आतां काल सांज रुपार सांगिल्लें जाल्यार आपास आनीक एक एग्जाम्पल दिता आतां फॉर एक्झाम्पल आतां आमी बॉम्बे देखून दिल्ली वचका म्हूण तुमी डिसायड करूया ओके तुमी डिसायड केलें एअरप्लेनाचें तिकेट घेतलें एअरप्लेनाचें तिकेट घेतलें आनी एअरप्लेनाचें तिकेट घेतलें तुमी एअरपोर्टार ते वचून पावलीं ती एअरपोर्टार वचून पावलीं ती ते पुरो सिक्युरिटी क्लियरन्स जाल्लें पुरो जाल्लें आनीक तुमगेलें सिक्युरिटी क्लियरन्स जावचे पयलीं फुडें चॉयस आसा तुमकां नाका जाल्यार तुमी एअरपोर्टार तुका आपास भायर येवेत मात सिक्युरिटी क्लियरन्स जावन भितर गेलीं ती प्लेनार बसलीं ती आनी प्लेन टेक ऑफ जालें आतां तुमी दिल्ली पावूकाचे सो तुमगेलें चॉयस आसा वेन एवर यू टेक अ डिसिजन की कसं न्हय म्हूण मात एक पंता तुमी तें चॉयस केल्लें तें प्लेन टेक ऑफ जालें म्हळ्यार मुखारसून ताजी रिएक्शन येतल्यांची म्हूण आमी सांगीत आसा सो बिटवीन रिस्पॉन्स एंड रिएक्शन तुमगेल भाग्य क्रिएट करता फॉर एक्झाम्पल रोड एकदम लायक आसा जाल्यार तुमी भारी रॅश ड्रायव्हिंग करता ती गव्हर्मेंटान नियम दिला की 60, 70, 80 किलोमिटरचा स्पीडार वचूका तुमगेले लायनांत राबूका ओव्हरटेक करू नका ती जाल्यार तुमी रॅश ड्रायव्हिंग करता ती आनी तुमगेले आनी ते ड्रायव्हराला एक्सिडेंट जाता सो ते रुल्स नियम फॉलो करचें तागेलें चॉयस आशिल्लें मात ताणें चॉयस फॉलो करनी ताणें तागेलें कसंकीची इच्छा द्वेष समुत्तेन कसंकी तागेलें मन आयिल्लें केल्लें आनी तें एक्सिडेंट जालें सो गव्हर्मेंट इज नॉट रिस्पॉन्सिबल तशींच रोड तितलो चांग ना आसचें पुरो जाल्यार तो ड्रायव्हर भारी केअरफुली चलयता आसा ताणें चूज केलां की हांव सेफली ट्रॅव्हल करतलो ताजे निमित्त तागेले चांग रुपार तो प्रवास जाता सेफली ताका खंय वचून ते पावका आशिल्लें तो पावता सो एक प्रकारार ह्या पॉइंटार आसूं आमगेलें विश्वासू की देव परमात्मा जावन आमगेलें एवर वेल विशर आसता तो
जाल्यार तो इंटरफियर करना आमगेल चॉयसीस आवडतो. ह्या पॉइंटार तुमगेल मनान मस्त क्वेश्चन येवचे पुरो. सो वी विल आन्सर दिस क्वेश्चन्स. हे सेशन एंड जाल्यार क्वेश्चन्स आन्सर करूया. जाल्यार देवाल वयर फेथ आसूं की आमगेल भाग्य चेंज जावंक ते साध्य आसा आमी चॉयस रायट चॉयसीस केल्यार. इनफॅक्ट ते विश्वास ना पडल्यार ते आमगे लायफाचे ग्रेटेस्ट विकनेस जावचे साध्य आसा. ह्या पॉइंटार आमी जावपाक जाल्यार मुखार वचचें. सो भगवद्गीता सांगता की विंगड विंगड टायपा कर्म आसा म्हूण. कर्म, विकर्म आणि अकर्म. आणि विकर्म, कर्म आणि विकर्म म्हळ्यार कशें न्हय ते आज डिस्कस करूया. अकर्म ते आमी फाल्यां सेशनार डिस्कस करूया. विकर्म म्हळ्यार तेंचे निमित्त आमकां आपास आपास आमगेल पतन जाता आणि आमगेले विंगड पशु योनींत नरकांत वचुका ते एक प्रकार विकर्म म्हणून सांगितलं. आणि कर्म म्हळ्यार आमगेल कसन ते कर्तव्य करून ड्युटी करून जाल्यार आमकां आपास जन्म घेवका ते कसन की ते कर्म म्हणटा आमगेल कसन की ड्युटी करचें. आणि अकर्म म्हळ्यार असल ऍक्टिव्हिटीज ताची खंयचे चांगय न्हय वायटय न्हय ते आध्यात्मिक जावन आशिल्ले ते पुरा त्या पुराक ऍक्टिव्हिटीज म्हणटात पळय कसन ते क्रिया आध्यात्मिक जावन आशिल्ले तातूंत भाग घेवचे ताका कर्म. फाल्यां फुल सेशन अकर्मा वयरीची. सो हांव त्या टॉपिकार टर्न करना. आता एक 2 एग्जांपल दिता. एक स्टोरी सांगता. चांग म्हळ्यार आयकल्यार खुशी जाता ती स्टोरी. एक म्युझिशियन आशिल्लो पोलंडांत. हे वर्ल्ड वॉरा टायमार स्टोरी ही. तो भारी फेमस म्युझिशियन आशिल्लो आणि तो अमेरिका ट्रिपार वता वर्ल्ड वॉरा पयलीं फुडें. आणि अमेरिका ट्रिपार वता आणि ताका खंयच्या व्हड युनिव्हर्सिटीन ताका इन्वायट केलेलें पाद्रोस्की म्हणून तागेले पोलंडाचे आशिल्लो. आणि तो म्युझिशियन थंय वता आणि त्या स्टुडंट्सान ते ओट्टू मेळून ते म्युझिक इव्हेंट केलेलें. आणि ताणें सांगिल्लें की म्हाका $2000 फीज भरका हाजे खातीर म्हणून. जाल्यार ते स्टुडंट्स पुरो ओट्टू करता ती. आणि ते स्टुडंट्स ओट्टू करतरी ते स्टुडंटा हेड जर पळय तांणी ताका $1000 मात दिता ती. आणि ताका सांगता ती की श्रम करया ते आमकां आमी तुका प्रॉमिस केलेलें की तुमी हांगा येवन आमगेले युनिव्हर्सिटीन तूं हे शो केल्यार $2000 दिता ती. जाल्यार $1000 दिवचे जाल्ले म्हणून. ताका तो म्युझिशियन आशिल्लो तो सांगतकय हे रियल स्टोरी. तूं म्युझिशियन आशिल्लो तूं सांगतकय अशी सुरेश सांगतकय ना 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 तुमी दिवका आशिल्लें नवें म्हणून. मागीर तो तांकां सांगतकय जायत ना मागीर मेन हेतू आशिल्लें की म्हाका हे म्युझिकाच नॉलेज स्प्रेड करता ताजे खातीर आयला हांव दुडवा खातीर न्हय. सो कांय प्रॉब्लेम ना. त्या चार्डाक तो स्टुडंट युनियनाचो तो हेड आशिल्लो पळय ताका मस्त रिलीफ मेळटकय हो मनुश्य कितलो चांग म्हणून. ऑल्दो आमी ताका कितलें दुड्ड सांगिल्लें ते कमीट केलेलें दिनी जाल्यार ताण कसने एक प्रकार कोप्पनी तो कसने आमगेले वयरी कसने एक्शन घेनी ताणें आमकां क्षमापण केलें म्हणून. सो दिस इज अ स्टोरी. आता फास्ट फॉरवर्ड करून 20 वर्ष मुखार वचुया. 25 वर्ष मुखार वचुया. हो म्युझिशियन आशिल्लो पळय तो भारी पॉप्युलर जाता पोलंडांत आणि तो पोलंडाचो प्रेसिडेंट जाता म्हणून सांगिल्लो आसा. आणि ते प्रेसिडेंट जाल्यार त्यान वर्ल्ड वॉरांत पोलंडांत एक प्रकार मस्त डिस्ट्रक्शन जाता. आणि तांकां वॉर एंड जाल्यार तांगेले खावचे पिवचे ना. ताका खावचे पिवचे ना आसतना एक सेकंड लॅपटॉप बॅटरी. ओके. सो खावचे पिवचे ना आसता ताका. आणि तेन्ना तो अमेरिका रिक्वेस्ट करतकय की कशी पुणी करून आमकां हेल्प करया ती म्हणून. ताणें रिक्वेस्ट पेटयली सिद्धाक विदिन 1 डे पूरा अमेरिका दोकून पूरा ताका सामान जावको पडलें खावच्या पिवच्या पुरा येतकय. तेन्ना तो लेटर बरयत की अमेरिकन प्रेसिडेंटाक मिस्टर हुवर म्हणून आशिल्लो की आमी रियली हेल्पफुल आसा ती तुमगे देशाक की आमी एक लेटर भेटयलें आणि तुमी इतलें पुरा सामान पेटयलो म्हणून. तेन्ना तो प्रेसिडेंट हुवर आसता पळय तो सांगतकय हांव तोच इच्चल्लो तो म्युझिशियन सांगतकय कोण प्रेसिडेंट जाल्लो केन्ना तूं म्हाका $2000 दी म्हणलें पळय हांव 1000 दिलें जाल्यार तूं कोप्प न्ही. तो चल्ल आशिल्लो पळय तो स्टुडंट तो प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका जाता प्रेसिडेंट हुवर. आणि तो केन्ना विसरना. तशीच एक स्मॉल काणी आशिल्ली कशी कार्मिक सायकल आसता पळय केन्ना चांग केल्यार चांग जाता म्हणून पळयता. सो आतां आमी एक लास्ट पॉयंट आमी एक प्रकार पळोवया. सेशन लास्ट सेक्शन येता ती 2 टायपाचे रिएक्शन आसता. इन्स्टंट आणि डिलेड. इन्स्टंट म्हळ्यार आतां आमी पक्कने तुमी रोडार चमकून वता आसा ती आणि तुमी कोणाक लकयलें तो इमिजिएटली कोप्पून उठयतलो आणि तुमकां लकयतलो. इन्स्टंट रिएक्शन. सेल्फ रिएक्शन म्हळ्यार 1-2 दिवसान मेळचे पुरो. आतां फॉर एक्झाम्पल रात्री जेवणांत तुमकां सांगी रुची जाल्लें म्हूण तुमी मस्त खाल्लें. नेक्स्ट डे सकाळीं ताची रिएक्शन येता 1 दिवस नंतर.
तशी ಸ್ವಲ್ಪ कसं कारण अशा पुरो त्याची रिॲक्शन एक स्टुडंट समा वाजेनी आणि ताणें एग्जामा बसलो ते रिझल्ट एक 2-3 महिन्यान येता पळय तेन्ना ताची रिॲक्शन येता तशींची ಸ್ವಲ್ಪ कर्माचे रिॲक्शन अशें आसता की ह्यांची जन्मा मेळटा म्हूण ना ते मुखावेल जन्मा मेळटा ಸ್ವಲ್ಪ झाड अशी आसा ती की ताजी फल इमिजिएटली मेळटा ಸ್ವಲ್ಪ झाड अशी आसा ती की ताजी फल येवच ते दोळटा आमकां 12 वर्स 15 वर्स वेट करचा पडटा सो हे इन्स्टंट अँड डिलेड रिॲक्शनाचे कॉन्सेप्ट आणि आनीक एक असतं म्हळ्यार एक एक इंडिव्हिज्युअल असता कसं कर्म असतं पळय ते आमकां मेळटा आणि एक एक पंता कलेक्टिव्ह रिॲक्शन वय म्हणटा ती म्हणजे एक पंता मस्त जन ಒಟ್ಟು मेळटा तुम्ही एक एक पंता ट्रॅजेडीज ऐकतात न्हय सुनामी म्हणू और खंयचे व्हड एक प्लेनाचे ऍक्सिडेंट जाता कसं की एक कलेक्टिव्ह रिॲक्शन जाला म्हणजे त्या पॉइंट ऑफ टाइम मारी पुरा जनाल कर्म कसं की ಒಟ್ಟು आयली ती आणि पुरा जनाल मरण एका पंता जाता सुनामी म्हणटा ती सुनामी म्हणल्यार अशी आशिल्ली ती की कोण समुद्रान तूं स्विमींग करता आशिल्ली पळय सर्फिंग स्विमींग तांणी वांचली ती आणि कोणी बीचार आशिल्ली तांणी और बीचा लागीं घर आसा तांणी गेल्ली ती सो पळय येता की कशी रिॲक्शन केपें येता कर्माचे म्हूण एक्सप्लेन करूंक साध्य ना म्हूण आमी पळय येता सो इट्स अ व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड अँड प्रिसायज टॉपिक म्हळ्यार आमकां ते प्रेडिक्ट करूं जायना कसं न्ही हातूं आमकां खाली वूंब टू द टुंब ह्यांची लायफ दिसता जाल्यार आमकां आत्माच कॉन्सेप्टान गोत आसा की आमी जन्मा येवची पशी फुडें कितलेकी फूड जन्म आशिल्ले आनी फ्युचरांतूय मस्त सकट जन्म जावचे साध्य आसा सो हे फिलॉसॉफी हे टायम लायन आमी पळयल्यार की कितलेकी लक्ष कटल्यान जन्म जाता त्या फिलॉसॉफीन आमी अंडरस्टँड करूं येता की हो इतलो चांग मनुष्य आसा मात कसं की फुडेंच तें कसं की जन्माचें रिॲक्शन तें आत्त पक्व जालना आणि आमी एक एक पंत करप्ट जन पळयतात पॉलिटिशियन्स हे मात तांणी चांग रुपार आसा ती आमकां दिसता की हो इतलो वायट मनुष्य आसा जाल्यार पळय हागेलें कितलें लायक घर आसा कितलें लायक फॅमिली आसा पुरा तागेलें चांग कार आसा पुरा एन्जॉय करता आसा इतलो वायट मनुष्य तो पुरा कसं कसं कुकर्म करता आसा जाल्यार देव ताका इतली पुरा चांग चांग वस्तू कसले दिसता तुम्ही अंडरस्टँड करता त्यांच हे गीताच फिलॉसॉफीन ऐकल्यार समजून घेतल्यार मनशान तूं आमगे बुद्धींत एक प्रकार मॅच्युरिटी येता आणि आमकां तो सहनशक्ती येता आमी खंयच्याय सिच्युएशनान तूं फॉलो करूं येता त्या वायट मनशाले कसं की एक चांग जेता आसा म्हूण आमी अंडरस्टँड करूं येता आनी फुडें जन्मांत कसं की एक चांग करून नासचें पुरो ताजे रिझल्ट ताका आत्तां मेळटा आसा आत्तां तो कसो वायट कर्म करता आसा पळय ताजी रिॲक्शन ताका मुखार मेळटालें आनी एक एक पंता तर ह्यांची जन्मान तूं मेळटा त्या साध्य आसा आनीक एक क्वेश्चन एक एक पंता मना येता की वाईट कर्म आणि चांग कर्म केल्यार ते डेबिट क्रेडिटा म्हणजे जाता की तुम्ही तुमगेल कशें अभिप्राय आसा त्या सांग येता चॅट बॉक्सान येस नो टाईप करूं येता कशें आमी बँक अकाउंटांत आमगेलें डेबिट क्रेडिट आसता पळय ₹1000 बॅलन्स आसा ₹100 आमी डिपॉझिट केलें तेन्ना 1100 जालें आमी एटीएम वचून ₹500 विथड्रॉ केलें तेन्ना ते ₹1000 विथड्रॉ केलें बॅलन्स उणी जाता सो डेबिट क्रेडिट जाता की ओके ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಆನ್ಸರ್ಸ್ ಎಸ್ म्हणू येदोळते दोन रिॲक्शन आयिल्लें आसा येस नो येस ओके येस सो ह्या एक कन्फ्युजन आसता की डेबिट क्रेडिट जात की म्हणू सो दिस कॉन्सेप्ट ऑल्सो वी विल क्लियर भगवद्गीतेन तू ना डेबिट क्रेडिट जायना आय एम जस्ट गिविंग यू द आन्सर कसं तुम्ही चांग काम केलं ना ताजे सेपरेट रिझल्ट मेळटले कसं आमी चुकून और गोत्त असून कसं वायट काम केलं ना ताजे सेपरेट रिझल्ट मेळटा दोन्ही मेळटा अशी बँक अकाउंटा म्हणजे डेबिट क्रेडिट जायना दोन्ही सुख है दुःख है ಒಟ್ಟು भोगुका म्हूण कळटा सान एक काणी सांगता आज सेशन चिक्के 5 मिनिट्स मुखार वच्चे पुरो प्लीज बेर विथ मी कसं की हांव हे पुरो कॉन्सेप्ट लायक करून एंड करता कृष्णा टायमारी एक फुडेंच एक स्टोरी आसा तो एक राय आसा पळय तो भारी चांग ताणें कसं तागे लायफान तो एक वेळ वायट करनी आणि ताणें इतलो तो सकट दान धर्म करता आशिल्लो इतले सकट हे भागवता म्हणतो येत काणी इतले सकट तो दान धर्म करता आशिल्लो जाल्यार ताणें कितले की गाय वय ताणें ब्राह्मणाक येता डेली तो देत आशिल्ले ताणें एक ब्राह्मणाक दिलेली ती दानाक दिलेली गाय ती चुकून धांवन वचून ती विंगड ब्राह्मणाले वता काय तेन्ना तो फुडें कालाच म्हळ्यार ते इतले सूक्ष्म आशिल्ले ब्राह्मण तांकां कुडले कळटा आशिल्लें तो रायला येता काय ब्राह्मण सांगता काय तुमी मेगेलो मोस केल्लो मागीर मेगेली ती गाय मेगेले ना ती तुम्ही खंय गेले ते राय गोत्ता ना तागेले कसं चुकेस वता तू आणि तो विंगड ब्राह्मण सांगता की ते नाही ते मेगेले आज ती गाय हांव वापस दिना म्हूण तेन्ना तो राय सांगता की आतां हांव कसं करचें बा म्हूण
ताजे खातीर तो ब्राह्मण तो ब्राह्मण तांकां एक प्रकार शाप दिता म्हणटा म्हणून सांगिल्लें आसा. आनी ताजे खातीर त्या श्रापा खातीर तो सोखणी जावन द्वारकेन तो एक प्रकार जन्म घेता म्हणून सांगिल्लें आसा. आनी म्हाका कृष्णान दर्शन दिलें दिसता, हागेलें नांव नृगराय म्हणून दर्शन दिलें दिसता, ताका देवाल्या पावता तो म्हणून सांगिल्लें आसा. म्हळ्यार एक कसन की सानी चूक केली, त्या वेळी गोतनाशी केलेली चूक ही, ताजे खातीर ताका हें सोखणी जन्म घेतिल्लो. मात ताका ते चांग कसन की आशिल्लें, ताका देवान दर्शन दिलेलें आसा म्हणून सांग. सो सेपरेटली रिएक्शन मेळटा असल सकट मस्त सकट काणी आसा म्हूण लेखयता. जाल्यार आमी पॉइंट काल पळयलें पळय, यम यम वापी स्मरणम, म्हळ्यार कसन एक डिझायर आनी मन अंत आसता, त्या प्रकारान आमकां नेक्स्ट जन्म मेळटा. आतां कोणालें मन येवचें पुरो की ओके लास्ट मरतान देवाल विशीं उडगास करची ना, ओके हांव बंदूक घेता लास्ट हारी कृष्णा म्हूण हांव म्हाका शूट करून घेता, म्हाका मुक्ती मेळटली की, हांवें जन्मा दुखून भायर येतली की, देवाल्या पावतली की ना. ते लास्ट कसन थॉट्स येतात पळय, तशी इमिजिएटली येना. ते सगळे इम्प्रेशन आमगेलें सूक्ष्म शरिरान तूं बिल्ड जाता वता. सगळे जन्मांत आमी कसन कसन कार्य करतात पळय, ते जन्मांत तूं बिल्ड जाता वता, बिल्ड जाता वता. आनी ते लास्ट मिनिटान तूं ते कसन येवची पळय, ते सगळें तुमी जन्मांत कसन केलें त्या प्रकारारी ते मना येता म्हणून सांगता. सो आतां आमी मस्त सकट आमगेले ह्या पॉइंटार येवचे पुरो की आमी जन्माचे कोणाले कसं आमी पळयल्यार आमकां थोडे आतां जज करचे सूर करतलीं आतां हे क्लास आयकतरी की हो हागेलें कसन की वायट कर्म जालना दिसता, ताका कसन की अशी भोगचें पडटा, ऑर कसन की चांग कर्म केलें दिसता भोगतलीं. आमगेले दृश्टिकोण तशें आसचे आमगेले विंगड जनान कसं करता ती कर्म आमकां अंडरस्टँड करचें जायना. इट्स अ व्हेरी कॉम्प्लेक्स टॉपिक. सो आमी मनुष्य जन्मांत आमी कसं पळका, instead of judging anyone की हाण अशी केलें अशें पुरो तशें केलें अशें, instead of judging anyone's कर्मा म्हळ्यार विंगड जनाल कसं न्ही कर्मा, आमी आमगेले धर्मा वेर फोकस करता म्हूण पळयता. आमी मनुष्य जनान धर्म म्हळ्यार कसं न्ही, आमी कृष्णेर जीवेर स्वरूप होय नित्य कृष्णेर दास म्हळ्यार आमगेलें स्वरूप म्हळ्यार आमी केन्नाय सेव करचें तें आमगेलें निज जावन स्वरूप. सो आमगेले लायफांत आउटलूक अशें आसल्यार की खंयचें सिच्युएशन असो, कोणी केन्नाय कोणी पुणी ते कश्ट दुःख पुरा जनान आमी तेसता आसता, जाल्यार आमी जीवन अशी एक प्रकार लीड करता ती की खंयचेय सिच्युएशनान तूं आमगेलें कितलें साध्य आसा तें आमकां विंगड जनाक हेल्प करता, त्या एक मनोभावनार आमी केन्ना जीवन करतात पळय धर्मिष्ठ जावन, नॉट वरींग अबाउट कर्मा बट जस्ट फोकसिंग ऑन आवर धर्म, ह्या प्रकारारी आमी केन्ना जीवन करता ती ते एक भारी चांग म्हूण सांगता. सो आमी कृष्णा वयर डिपेंडंट आसूं का, जाल्यार आमगेल्या एक्टिविटीजार आमी डिलिजंट आसूं का. अशी न्हय की कसं सौखी ना म्हूण जाल्यार हे कृष्णा तुवें म्हाका रक्षण करता ना, त्या टायमार वखद घेवका आशिल्लें तें घेवकाची. ते डिलिजन्स आसूं का आमगेलें, आमी कृष्णा वयर डिपेंडंट आसूं का, जाल्यार कृष्णाला आसूं का. ते कसं आतां हे लास्ट पॉयंट हांव सांगून करता की आमगेलें रिजन आनी लॉजीक यूज करता. तुमगेलें मनांत मस्त सकट थॉट्स येवचे पुरो ह्या सेशनांत रिजन आनी लॉजीक यूज केल्यार आमकां इतली मात कळटा. आनी कृष्णाल कसं प्लॅन आसा आमगेले खातीर ते आमी अंडरस्टँड करचें जायना. सो आमगेले रिजन आनी लॉजीक खंय एंड जाता आनी कृष्णाल प्लॅन खंय सूर जाता पळय, त्या गॅपाक आमी विश्वास म्हणचे देवाल वयरी. सो त्या प्रकार आमी ते गॅपाक आमी ते विश्वास दवरका आनी आमगेलें मन अंत आसूं का की देव खंडीत आमगेलें रक्षण करतलो पुरा सिच्युएशनान म्हूण. सो तें आमी लॉजीक क्विट करता म्हणून सांगिल्लें न्ही, म्हळ्यार कसं कसं लायफान कसं कसं सिच्युएशन आसा, आमगेलें रिस्पॉन्सिबिलिटी कसं कर्तव्य आसा तें आमी करूं का, जाल्यार आमगेलें बुद्धीन आमी कसं लेखतात पळय की हें जातलें तें जातलें, ताजी कांय गॅरंटी ना. आमगेलें कसं कसं कर्मा लेकार आमगेलें लायफ येता आसतलें आनी आमी कितलें जाता तितलें आमी विंगड जनाल हेल्प करचें आनी देवाल नामस्मरण करचें. तसलें सिच्युएशनान आमी लायफ लीड करूं येता म्हणून हांवें सांगता. सो आमगेलें एक लास्ट सेंटेन्स आयची सेशन कंक्लूड करता. इट्स 9:31 सो वी आर मोरलेस ऑन टायम की आमी कसं कर्म आमगेलें खंय सिच्युएशनाक खंयचें सिच्युएशन हाडचें पुरो, जाल्यार देवाल दय आसल्यार आमी तातूंत भायर पडूं येता म्हूण सांगता. आतां तुमी लेखचे पुरो ती की हांव एक लास्ट एक थॉट प्रोवोकिंग सांगून एंड करता की आतां देव
सर्वशक्तिमान ताका पुरा गोत्तस म्हळ्यार इंग्लिशान सांगची म्हळ्यार ऑमनिसियंट आणि ऑमनिपोटेंट. ऑमनिसियन्स म्हळ्यार देवा पुरा गोत्तस फ्युचरान तू कसन जगतलें म्हूण, देवाक पुरा फ्युचरान कसन जगतलें म्हूण गोत्तस जाल्यार देव आमगेले भाग्य चेंज करतल की हें आमगेले मनां येवचें पूर्ण. जाल्यार देवा डेफिनेशन कसन आहे ऑमनिपोटंट, तो पुरा पशी पॉवरफुल आसा म्हळ्यार ताका चेंज वय करूं जाता. हे दोन्ही एक प्रकार ऑपोजिट आयडिया सी तुमकां दिसतले न्हय. देवाक ऑलरेडी गोत्त आसा कसन जगतलें जाल्यार देवाक भाग्य चेंज करचें जातलें म्हळ्यार चेंज जायना वय चेंज जाता वय. ताका आमी आनीक एक पॉयंट पळयत की देव ऑमनिसियंट वय म्हळ्यार देवाक कसं मुखार जगतलें तें गोत्तस वय. देव ऑमनिपोटंट वय देवाक चेंज करचें जाता. जाल्यार अबाउट दीस टू देव ऑमनी बिनोवलंट म्हळ्यार देव केन्नाय पुरा जेन्ना आमगेले आमी देवाले अंश न्हय ताका देवाल खातीर कांय रुल्स एंड रेग्युलेशन्स ना ती. देव कोणाले भाग्य चेंज करता जाल्यार देव करतलो. आतां हें सगळें ट्रॅफिक सिग्नल आनी आसता पळय तेन्ना आमी ट्रॅफिक सिग्नलार राबूका आमी राबनातल्यार आमकां पुलीस धरता. जाल्यार केन्ना प्रायम मिनिस्टर वता पळय ताका कांय ट्रॅफिक रेग्युलेशन्स ना. ताणें सीदा तागेलें हॉटला देखून सीधा एअरपोर्टा वचयता ट्रॅफिका राबूका म्हूण ना. सो देवाल खातीर कांय रुल्स एंड रेग्युलेशन ना. रुल्स एंड रेग्युलेशन हांतू बंधन हांतू आमी आसा ती एक प्रकार आमी पळयत. सो देव ऑमनिसियंट ऑमनिपोटेंट जाल्यार पुरा पशीचेर देव हे कृष्ण करुणा सिंधू म्हणटात न्हय. सो देवाक प्रितीन भक्तीन आमी देवा तूच रे म्हण देवाल पांय धरल्यार आमगेले भाग्य चेंज करचें देवाल्याक कॅपॅसिटी आसा. देव पुरा जना रेसिप्रोकेट करता. आतां आमकां देव जेवका म्हूण सी दिसता न्हय जाल्यार आमगेले ते कॅपॅसिटी आसा रेसिप्रोकेट करचें. खंयचे बर्थडे दिव आसूं 20-30 जणांनी पक्कने व्हॉट्सएपार मेसेज केलें हॅपी बर्थडे म्हणून आमकां पुरा जनाक थँक्यू म्हणचें कॅपॅसिटी ना. जाल्यार देव पळय इतले अनगिनत जीवात्मा आसा देव आमकां पुरा जनाले वटू इंडिविज्युअली रेसिप्रोकेट करता. आमगेले पुरा जनाले देवाल वटू एक स्पेशल रिलेशनशीप आसा आमी युनीक आसा ती. सो आमी केन्ना देवाले अप्रोच करता ती आनी त्या देवा अप्रोच करची कशी प्रोसेस आसा त्या फाल्यां सेशनांत आमी इन अ डिटेल्ड वे पळोवया. जाल्यार त्या सेशनांत आमी देवा अप्रोच केल्यार देवाक आमगेले भाग्य चेंज करचें साध्य आसा. So I'll conclude this session now. So the session is officially over. So तुमकां